थंय वचपाक पडलें जाल्यार वयतलेच आमी. पूण पयलीं सद्दां आतां काल देखून जेन्ना डेमोलिशन स्क्वॉड येयल्ली तेन्ना ताणें एक हें दिलें आमकां की रिप्लाय करा आनी एक प्लॅन घाला म्हण. प्लॅन घालतलेच आमी ना न्ही, एक हें करून प्लॅन घालतलेच. कित्याक आतां तें 3 जाणांनी पार्टिशन केल्लें न्हू, सो एक प्लॅन घालतले. कितें आसता जेन्ना धाकटे प्लॉट आसता आनी जेन्ना तूं TCP रुल्स सांगता जाल्यार ताका जायते रेस्ट्रिक्शन्स आसता. सो प्लॅन घातले म्हण जायना, समजला. कितलेशे रेस्ट्रिक्शन सपोज तूं ती फुलफील करपाक शकना जाल्यार ते एक्चुअल एप्रुवल जावपाक शकना. सो जेन्ना चीफ मिनिस्टर सांगता की 3 भाव सपोज एका बरोबर मायज आसा जाल्यार तांकां सोलत दितले, सडन रिलॅक्सेशन दितले, जाल्यार ते आमकां पळोवपाक जाय. आतां प्लॅन घालतकीर एक कशे भाशेन तेमकां हें जालें, कित्याक ते आर विथीन द्या प्लॉट. 1 इंच ते भायर ना, वयल्यान भितर आसा 2 मिटर आनी सगळे वाटेन भितरूच आसा ते आपले प्रॉपर्टी बाउंड्री भायर ते गेले ना, समजला. सो तांकां रेग्युलरायज करपाचो आमी प्लॅन घालतात. आनी पॉलिटिकल प्रेशर आनी पॉलिटिकल प्रेशरूच न्हू. हो मडगांवचो आमदार कितें करपाक सोदता, हाजेर हें धरून तो दुसऱ्या मॅसेज धाडपाक सोदता. पळय तुमच्याय घरांक हांव हें करपाक शकतलो, तुमच्याय घरां मोडपाक येतलो, तूं म्हजे बरें हें ना जाल्यार, तूं मातशी तशी गेली जाल्यार तुमकांय हांव पूण टार्गेट करतलो. ही मॅसेज तो धाडपाक सोदता ह्या एक्शन घेवन परतून. आनी परत 2 प्रेस घेतली तेन्ना सांगिल्लें की सीएमान बरे फॉर्म वाटपाक भोंवता, थंय भोंवता, सगळ्या पळयता ते आमचें म्हजें ओन घर. पयलीं सांगिल्लें आसा म्हजें ओन घर, म्हजें मांवालें घर, म्हजें ओन. आनी रस्त्यार ना आमी सामकें भितर आसा, तरी पण हे त्रास कित्याक म्हाका कळना. तो फक्त सूट घेता मागीर. लालन पार्सेकार आसा ते काँग्रेसीच आसा, तो BJPन येवचे म्हणून इतलेंच. म्हणून आतां म्हाजी सगळीं फ्रेंडां सगळीं आमची काँग्रेसाची. हांव काँग्रेस सोडून खंयच वचपाचें ना. बाय मनीशान सांगलें तशें आतां जेन्ना गव्हर्मेंट इतली सारके उत्साहीक जाल्ले आहा की इलिगल घरां पब्लीक प्रॉपर्टीचेर तें जाल्यार पब्लीक प्रॉपर्टीचेर काडिल्लीं आसा. पब्लीक प्रॉपर्टी म्हणल्यार हर एक गोंयकाराची प्रॉपर्टी ती घरां रेग्युलरायज करपाक सोदता, तांकां ओनरशीप रायट्स दिवपाक सोदता. आनी आपले ओन घरा प्लॉटाचेर मुणकारेल प्लॉटाचेर जो घर काडटा ताका तूं मोडून बेकार करपाक सोदता. हो कायदो BJPचो आमचो कांय समजना. आतां मेन म्हणल्यार कित्याक इलिगल आनी इरेग्युलर म्हण ताजीच भाशा उलयता चीफ मिनिस्टराची. इलिगल आनी इरेग्युलर म्हण आतां सडन सपोज कितें मॉडिफिकेशन आसा घरा, कित्याक ताणेंच कायदे काडले आहा की 2-2, 3-3 भाव आसा जाल्यार तांकां इज जातली तेंची पार्टिशन करपाक, सेपरेट घर करपाक. जाल्यार हांगा दुसरो कायदो कित्याक हें दाखोवन दिता की आमचो मडगांवचो जो आमदार आहा तो लोकांक हे भाशेन फेक कंप्लेन करून प्रेशरायज करून आपले वाटेन ओडपाक सोदता. आतां लालन ताजे खातीर काम केल्लें 2022 तुका ताणें काम करून काँग्रेसीक तुका वोट दिल्लें आनी आज तूं त्या सायडीन गेल म्हण तुका दिसता की सगळ्यांक तुका फॉलो करपाचें. हें वयता तें बसना, तें आसताच आसा. गेलो तो तूं कित्याक तुका पासार चडोवपा आशिल्लें म्हणटा. सो हे प्रेशर टॅक्टीक बंद करचें. आनी हेंवूय सांगपाक सोदता, आनी एकूय केस आसा आमकां मोती दोंगरार. आतां मोती दोंगरार जेन्ना एंटायर डेमोलिशन येयल्लें तेन्ना ती सद्या स्टेटस को आहा आनी तूं तें रेग्युलरायज करपाक सोदता. आनी थंय बी एक फॅमिली आहा जी तुजे बरोबर ना, ताका तूं नोटीस धाडटा मोडपा म्हण. आनी ती ट्रायब्युनला वयता स्टे हाडपाक. काल आनी एक नोटीस धाडटात की तुवें आनी एक्सटेंशन केल्लें आहा म्हण. हरशीं तें फर्स्ट टायम धाडली तेन्ना साकून तें एक्जिस्टींग आसा. आनी ताकाच तेंकून जो कंप्लेनंट आहा ताणी ग्रावंड प्लस बांदिल्लें आहा. ह्या जाका कोणा नोटीस इश्यू केल्ले आहा ताणी कंप्लेन केला पूण ताजेर कांयच एक्शन जायना. हो खंयचो कायदो. सो हें दाखोवन दिना तुजी दादागिरी चल्ल्या ती लोकांक प्रेशरायज करून तुज्या वाटेन ओडपाक सोदता ती. आतां जेन्ना तूं रेग्युलरायज करपाक सोदता म्हजें घर इवन मोती दोंगर जाल्यार हे एक फॅमिली कित्याक टार्गेट करता तूं. आमी हें सवन घेवपा ना. आमी हेरांकूय सांगता मडगांवकारांक तुमचेर असले प्रेशरायज टॅक्टिक्स करून सपोज नोटीस बी कितें सर्व जाल्ली आहा आनी तुमकां दिसता हॅरसमेंट जाता जाल्यार आमचे बरें येवचें, आमी तुमकां सपोर्ट करपाक शकता लिगली, समजला. सो आनी असले प्रेशर टॅक्टिकाचे बळी पडपा शिरपणा इतलेंच आमी मागता. मनीषा उजगांवकर काँग्रेस जनरल सेक्रेटरी. आज आमी हांगा कित्याक आयिल्ले आसा ना, हे एक काँग्रेस कार्यकर्ता, ते पयलींच्यान काँग्रेस कार्यकर्ता. म्हणजे हांगासलो जो बगोडा हेवटेंतल्यान तेवटेन उडी मारून गेल्लो जो मिनिस्टर आसा पळय ताजे खातीर सुद्दां हे बायलेन काम केल्लें आसा. आतां कितें इश्यू जाला ना, हांगासल्यान तुमी रस्तो पळयता आसतलो, वयल्यान सकल पर्यंत रस्तो आयला. हें एक मदीं घर पडटा, हे घर मदीं पडटा, ताजे नंतर एक गटर आसा. गटराच्या भायर काय बांदूना, सगळीं घरां लायनीन आसा आनी हांगासल्यान वता.
अचानक मोडगाव म्युन्सिपाल्टी आणि SGPDA ताजे घर नोटीस काडटा आनी मोडपाक येता. आमी कितें म्हणटात, जेन्ना आतां CM गांवांनी भोंवता आनी जे आवटसायडर आसात पळय, जाणी हालींच घरां बांदल्या, तांकां म्हणटा तो भायले लोक येवन रावले, तांच्या मनान दुखता की आमचें घर ना, आमकां घर केन्ना रजिस्टर जातलें. तेन्ना तो गांवांनी वचून ती घरां रजिस्टर करपाक सोदता आनी हे बाबडे पयलींच्यान म्हणजे पिढ्यान पिढी हांगा आशिल्लें ताजें घर मोडपाक येता. म्हणजे आमी म्हणटात पळय सदांच BJP सरकार तांचे एक हत्ती सारके, खावपाचे दात वेगळे आनी दाखोवपाचे दात वेगळे. आतां तुमी पळयलो आसतलो मडगांवचो जो आमदार आसा हो काँग्रेसीच्यान BJPन गेलो, वॉशिंग मशिनांतल्यान क्लीन जालो, ताजे गोमटेक हांगा फास मारिल्लो, 35,000 कोटीचो मायनींग घोटाळो. आतां तो सुशेग जालो. ताका कितें दिसता, अशें प्रेशरायज करून घरां मोडपाक येतगीर तुजे सारके सगळेच वॉशिंग मशिनान वचपाक रेडी आसा? वच्ची ना. आमी काँग्रेस पार्टी आमच्या कार्यकर्त्यां बरोबर उबी रावतली, कित्याक ताजें घर लिगल आसा, ताजे कडेन मुणकारी सुद्दां ऑर्डर जाल्ली आसा, ते टॅक्स फारीक करता, घर लिगल आसा आनी नसतना सुणी चडयल्या भशेन कोणाकूय ताच्या घराचेर कंप्लेन करून रावन ताका त्रास करपाक सोदतात. आमी हेंच सदां सांगतात, हे BJP सरकाराचे आसात पळय आमदार, हे सुडाचें राजकारण करतात, पूण आमी बळी पडची ना. आणि मारगांव अशें करून रोडाचें कितून हांवें तें काम दाखयताय म्हूण सांगताय जाल्यार रोडा मदें हांवें ती वचोन मोड म्हूण सांगता तेका. हे गोंयकार हांव जरिनदा कुयन्या, पक्षपात सोड, आय एम नॉट इन एनी पॉलिटिकल सर्कल्स. म्हणल्यार हाका हांव वळखता आनी ताजे कितलीं वर्सां जालीं, 60, 70, 80 वर्सां मायज जालीं. ते गोंयकार आनी आमी सामान्य गोंयकार, आनी गोंय सरकार कायदो करता तो सगळ्या गोंयकाराक लागू जावनी. आतां आमच्यो सामुहीक जमिन्यो, गव्हर्मेंट लँड किंवा कम्युनिटी लँड, हाजेर तुमी घाट्या काडून दिवपाचो तुमी येवजण काडल्या. 400 मेत्र 600 मेत्र जाय ते कोणाच्या बापायचे हाडून दिता ते म्हाका खबर ना. लालनाच्या स्वताच्या घराक लालनाक रावूं दी. लालन ते तुजे कडेन झोपडी मागूंक येवंक ना, ते आपल्याच्याच घरान आसा न्ही. तुमी गोंयकाराचेर कित्याक हे चलयता, हुरी घालता, कित्याक खातीर? ताजे 100-200 मेत्राची तुमकां इतले दोळे फुट्टा, हे बरोबर न्ही. आनी कोण गोंयकाराक कोण बेगर करता तो आमी पळयतले. वी आर ऑल वीथ ललन बिकॉज शी इज अ गोवन, शी इज इन हर ओन हाऊस. आनी हे फॅब्रिकेटेड पळय, हे लाईंग सिस्टम, जम्पिंग जॅक्स आसा पळय ते पॉलिटिकल, ताका आमी कदाचित केन्नाच हे करपाना, सपोर्ट करपाना. दीस इज किपींग पॉलिटिक्स असायड. एज अ गोवन शी इज एंटायटल्ड टू स्टे इन अ हाऊस वीच इज परफेक्टली लिगल. इतली वर्सां कोणाचे दोळे धापिल्ले, आजच जागा आयल्या जाल्यार ह्याच्या पयलीं कितल्यो फायलो हजारांनी इलिगल आसा, तांचेर एक्शन घेतला ते आमकां पयलीं दाखया. पळया तुमचे कडेन कितें घाटी पावर आसा तो.